Ma'am, I hope you're feeling comfortable. No, I'm feeling still the same. Ma'am, I'll open the air vent, ma'am, for you. I'll open. It's much better. Ma'am, you recline your seat, ma'am. You'll feel more comfortable, How ma'am. sweet, doctor. Thank you so much. हें सगळें शिकपा खातीर शिकताय आनी मागीर प्लेन वाऱ्यां उडत ते भाशेन तीं वाऱ्यां उडटाय. 10 फाटी बेल मान तांकां आपोवपा पोटा ताण लागलो हा उदक जाय आनी मागीर परत 10 फाटी बेल मान तांकां परत सांगपा पोटा उदक खूंय पावलां बांय वचोन हाटाय उदकू. तें सोड, तो कस्टमर सर्वीस सगळीं हे भाशेन आसताय, थोडीं बरीं आसताय. कस्टमर सर्वीस ऑन पॉयंट आसता. आम फ्लायटी खबर करया. टिकेट बूक करपा टायमाचेर फूल फेअर चार्ज करताय आनी मागीर when you enter the flight तुका कोटा आमगे गोंया कदंबा बस आहा चोय ती बरी वेल मेंटेन्ड आहा कंपेर्ड टू हेंगे फ्लायटी. रिक्लायनर सीट आहा पूण रिक्लायन जाता. 8 ते 10 वरां flight London to Goa. In house entertainment लागोन स्क्रीन्स आहाय. स्क्रीन चलताय एक तो तेंगे रिमोट चलना, ना जाल्यार तेंगे इयरफोन चलनाय, ना जाल्यार तर तेंगे स्क्रीन चलना. आनी तांकां सांगल्यार ते कितें म्हणटाय, please draft an email to the customer care. आतां वाऱ्यां बसोन हो तुमगे इन हावस एंटरटेनमेंटू ईमेल ड्राफ्ट करपाचें कितें करपाचें वाऱ्या बसून आतां गोड्ड्यांनी हेड्या यो. आनी जेवण तें जेवण जेल्यारू एसिडी जायन एक बालदी भर गरम उदक पिवपा पोटा घार पावतरी. थोड्यांगे एक्सपिरियन्स एशें कोन्न पासून आयकलो हा की गोंया पाव पासून जेवण सुद्दां तांकां उदक पासून मेळना म्हूण फ्लायटीचेर. आनी डिलेड अवॉर्ड मेळपा जाय जाल्यार air India top most delayed जावपाक. आमकां वचोन एक रिक्वेस्ट आहा, हे सगळे ट्रेनींग तूं भुरग्यांक दिताय चोय एअर हॉस्टेस जावपाकू दियाय, व्हेरी गूड, पूण हे फ्लायट अरे सारको राय. इतू पयश आहाय तुमकोडे खूंय वताय होंडा तूं तुमकां थिंग एंटरटेनमेंट बीन ना न्हू सांगाय पयलीं गोड्डे हाडाय हाडपा. तुमी सांगता go and tag Air India.